What is word of caution? सगळ्यात पयलीं जेन्ना आमी पेशंटाक पोस्ट ऑपरेटीव केअर दिता गोवन पेशंट जे आमचे सगळ्यात पयलीं विचारता ते म्हटल्यार नुस्तें खावपाक मेळटलें काय ना. पयलो क्वेश्चन जो आसता नुस्तें खावपाक मेळटलें काय ना. सो जेन्ना आमी तांकां सांगता की डायटाचेर कांयच तुमकां हें करपाची गरज ना तेन्ना सामकें खूश जाता. सो डायट कांय प्रिकॉशन्स घेवपाची गरज ना. आफ्टर सर्जरी तुमी जो पयलीं जो डायट फॉलो करताली ते सेम फॉलो करपाचें. सो तितून कांय एडजस्टमेंट करपाची गरज ना. आतां कितें आसा आमी जशी जशी सर्जरी एडवान्स जाला तशी कॅरू मातशी आमची लिनियंट जाला म्हणूंक शकता आमी. सो आमी एडवायज करतना हेड बाथ बीन युजली 1 to 1.5 month अवॉयड कर म्हणटाली. शोल्डरा वयल्यान नाल्यार चलता पण हेड बाथ अवॉयड कर म्हणटाली. पण आतां सर्जरी एडवान्स जायत आसा सो तेका लागून ती एक 3 विकांनी सुद्दां तुमी घेवपाक शकता. मागीर कितें आतां मोतीबिंदू असल्या कारणान तुमकां ती लायटीचो तितलो फरक पडनासलो वताचो बीन फरक पडनासलो. आतां जेन्ना मोतीबिंदू काडलो दुसरो लेन्स बसयलो अचानक लायट दोळ्यान हें जाता. सो तेका लागून आमी डार्क गॉगल्स दिता तांकां घालपाक. ऑल्सो तांकां प्रोटेक्शन सायडीच्यान अशें दिवपाक पडटा. आनी एक म्हत्वाचें सांगपाक सोदता की चडशे आमचे पेशंट जाणटे आसता ते घरान धाकटी भुरगीं कोण आसता सो तांकां ते उखलपाक वयता. सो ते अवॉयड करप इम्पॉर्टंट कित्याक दोळ्याचेर मागीर पेज येता. सो एक म्हयनो तरी अशें भुरग्यांक उखलप ना कितें जड उखलप ना तें आमी सांगता. आनी सगळ्यान इम्पॉर्टंट म्हटल्यार थेंमे ऑर जे ऑइंटमेंट दिल्ले आसता पळय ते तुमच्या दोतोरान तुमकां कशें सांगलां कितल्या फावटी सांगलां तशेंच घालप थेंमे. आनी अशें एक टायम जाता की एका पेशंटाक 2 किंवा 3 टायपाचे थेंमे चालू आसता. आतां हे 3 टायपाचे थेंमे वेगवेगळे सो तेंचे घालपाचे टायमिंग्स वेगवेगळे. सो ह्यो थेंमो समज हांवें तुका सांगलो 2 वरांनी घाल आनी दुसरो थेंमो आसा रातचो एकदांच घाल तूं ते आरते परते करूंक उपकारना. कित्याक तेचो इफेक्ट सेपरेट आनी हेचो इफेक्ट सेपरेट. सो ते इम्पॉर्टंट तेका लागून आमी चडशे टायम पेशंटाक बाटल्यांचेर बरोवन दिता की हो बाबा 2 वरांनी हो बाबा रातचो घालप इम्पॉर्टंट. आनी घालतना सुद्दां तुमी हात बरे क्लीन करपाक जाय. बॉटल सुद्दां तुमी बरी कवर दवरपाक जाय. कित्याक सर्जरी सक्सेसफूल जाली म्हणून थंयसर सोंपा नाका. मोस्ट इम्पॉर्टंट केअर जी येता ती पोस्ट ऑपरेटीव केअर. कित्याक थेंमे तुमी सारके घालूंक ना ऑर बुरशे हितून हातींनी घातले जाल्यार दोळ्याक इन्फेक्शन जावपाचे रिस्क वाडटा. सो तुमचें ऑपरेशन कितलें सक्सेसफूल जावन मागीर इन्फेक्शन जालें जाल्यार ते अनसक्सेसफूलूच म्हणूं येता तेका.